मुगचनो देवाक सांव अर्का आयचो दीस पवित्र दीस भागेवंत हप्त्यांतलो भागेवंत शुक्रार निमाणो शुक्रार ताणें आमकां फावो केला ताका आमी अर्गां दिया. जेजूचो पाशावणी हाडया. जेजू सांगता थोडो वेळ आज आमी करचेया. ताची स्तुती आनी आराधना आमी करया. ताका आमचो थोडो वेळ दिया. आमच्या जिविता मुखांतर ताका सर मान महिमा फावो जावं दी म्हूण मागया. दोळे आमचे धांपया. आनी जेजू सांगता थोडो वेळ करसूंक आमी तयार जावया. मोगळा जेजू, म्हज्या जेजू, म्हज्या सोम्या, जेजू तुका अर्गां दिता, आराधन करता, तुजी स्तुती गाता आयच्या ह्या दिसा खातीर. ह्या वेळ घडये खातीर जेजू तुका अर्गां दिता. म्हजे सांगता तूं आसाय देखून तुका अर्गां दिता. जेजू थोडो वेळ तुजे सांगता करसूंक, तुजो पाशावणी हाडूंक, तुजो मोग बगूंक म्हाका तूं करपा दी. म्हाका तूं आशिर्वादीत कर. जेजू, तूं तुज्या बापा लागीं उलोवंक गेलोय. तूं तुज्या बापा सांगता उलयलोय. तुवें मागणें केलें. जेजू, हांव चुकल्या. हांवें तुका वेळ दिवना. हांव तुजे कडेन उलोवंक, हांवें तुका उलो मारूंक, मागणें करूंक तुजे खातीर हांवें वेळ दिवना. सोम्या, सोम्या म्हजी काकूट कर. सोम्या म्हजी काकूट कर. सोम्या म्हजी काकूट कर. जेजू, तुज्या पाशावाचो दीस हांव नियाळटा. जेजू, तूं राय. तूं आमचो राय तरी. तुका कांट्यांचो मुकुट घालो. हे कांटे तुजे तकले भितर जेजू रगत थंयसर वाडलें. कितली दूख तुवें भोगली जेजू. हे म्हजे खातीर, म्हज्या पातकां खातीर जेजू. कांट्याचो कुरो, कांट्याचो मुकुट म्हजे खातीर तुवें घेतिल्ल्या. सोम्या जेजू, स्वादीक जेजू, तुका अर्गां जावं. जेजू, म्हजी काकूट कर. जेजू, म्हजी काकूट कर. जेजू, तुका अर्गां जावं. जेजू, तुका अर्गां जावं. जेजू, म्हजे खातीर 3 किळयांनी तूं काडलोय. ते किळे तुज्या हाता पांयांच्या मांसां भितर, हाडां भितर रिगतना कसली दूख तुवें भोगली ना. जेजू, हे किळे म्हज्या पातकां खातीर, म्हजे खातीर, म्हज्या मोगा खातीर जेजू ह्या किळयांची दूख तुवें सोंसली. जेजू, म्हजी काकूट कर. जेजू, तुका अर्गां जावं. जेजू, म्हजी काकूट कर. जेजू, तुका अर्गां जावं. जेजू, म्हजी काकूट कर. जेजू, तुका अर्गां जावं. जेजू, चेरबंदांचे मार तुवें केले.
मुझे खातीर ते मार तुवें केले. तुज्या कुडींतल्यान रगत ते वाडलें. तुज्या गायांत हांव रगत वाडलें. वय जेसू मुझे खातीर, सर मुझे खातीर तुवें सोंसलें. आनी आतां तुज्या गाया वरवीं आमी नितळ जाल्या. तुज्या गाया वरवीं सोम्या आमी गूण जाल्या. जेसू म्हजी काकूट कर. जेसू तुका अर्गां जावं. जेसू म्हजी काकूट कर. जेसू तुका अर्गां जावं. जेसू म्हजी काकूट कर. जेसू तुका अर्गां जावं. जेसू तो बारा अदीक कुरीस. तुका तो फावो न्हय सोम्या, तरी मुजे खातीर, म्हज्या पातकां खातीर तुवें वो बारा अदीक कुरीस वावयलोय सोम्या. सोम्या, म्हाका म्हजे कश्ट, म्हजे संकश्ट, म्हजे विराराय म्हाका म्हज्या जिणेंतल्यो कुरीस म्हूण भोगतात. म्हाका वावूंक कश्ट जाता सोम्या, पूण तरी तुवें म्हजे खातीर म्हजे कुरीस वावयलाय. तो कुरीस तुवें बारा अदीक वावयलाय सोम्या. सोम्या म्हजी काकूट कर. तुका सामर्गा. सोम्या म्हजी काकूट कर. तुका सामर्गा. सोम्या म्हजी काकूट कर. तुका सामर्गा. म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. ह्या म्हज्या पातकां खातीर तुवें कश्ट भोगले. तूं मरण मरलोय. कुर्साचें मरण तूं मेलोय. सर दुखी तुवें भोगले. सोम्या तुका जावं अर्गां. ह्या तुज्या वाळिल्ल्या आमोलीक रक्ता वरवीं आनी तुज्या गाया वरवीं आमकां नितळ केलाय. आमकां गूण केलाय सोम्या, आनी आमकां सुटका दिल्याय. सोम्या जेसू तुका जावं अर्गां. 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 आरदान तुका सोम्या. आरदान तुका म्हज्या सोम्या. आरदान तुका म्हज्या सोम्या. आरदान तुका म्हज्या सोम्या. स्तुती तुका सोम्या. स्तुती तुका सोम्या. स्तुती तुका म्हज्या सोम्या. म्हज्या सोम्या. म्हज्या सोम्या. म्हज्या सोम्या. म्हज्या जेसू. म्हज्या जेसू. म्हज्या जेसू. जावं तुका आरदान. जावं तुका मान. जावं तुका होगळीप. होगळाप तुका सोम्या जेसू. होगळाप तुका सोम्या जेसू. सर स्तुती आनी आरदान तुका जेसू. सर स्तुती आनी आरदान तुका जेसू. इसाया 52 वाक्य 14 म्हणा. तो इतलो विद्रूप जाल्लो की ताका मनशाचें रूपच नातलें. तो इतलो विद्रूप जाल्लो की ताका मनशाचें रूपच नातलें. तो इतलो विद्रूप जाल्लो की ताका मनशाचें रूपच नातलें. वय सोम्या, हें सर म्हजे खातीर सोम्या. म्हज्या पातकां खातीर सोम्या. सोम्या जेसू तुका अर्गां जावं. तुका होगळाप जावं. तुका स्तुती जावं. तुका आरदान जावं. हरसिता तुजें नांव सोम्या जेसू. गाजिता तुजें नांव सोम्या जेसू. थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. ऑल ग्लोरी टू यू जीसस. ऑल ग्लोरी टू यू जीसस. ऑल ग्लोरी टू यू जीसस. जेसू आयच्या दिसा तुजी कश्ट नियाळतना, तुजो पाशाव नियाळतना सोम्या, देवाच्या उतरा मुखांतर तुजी स्तुती आराधन करता. देवाचे उतर हांव वाचता. इसाया अध्याय 52 वाक्य 13 आनी अध्याय 53 वाक्य 12 म्हणसर. ಪುಳೆಯ
म्हजो सेवक सुफळ जातलो, तो वर्तो जातलो आनी उन्नतेक पावतलो. जशें जायतो लोक ताका पळोवन तटक जालो, तो इतलो विद्रूप जाल्लो की ताका मनशाचें रूपच नातलें. तशें जायत्या राष्ट्रांक तो विस्मीत करतलो आनी राय ताचे मुखार तोंड धांपून रावतले. कित्याक केदींच सांगोंक ना तें तांकां पळोवंक मेळटलें आनी केदींच आयकोंक ना तें तांकां कळीत जातलें. आमी आयकलां तें कोण सत्वान दीत, सर्वेस्पराचो बावळो कोणाक उगडापो जाला. ताच्या दोळ्या मुखार तो एका तरण्या जडा भाशेन वाडलो, सुके करडे भुंयतल्या पाळा सारको. आमी ताचेर नदर घालीशी करूंक ताका सुरूपाई नातली, आकर्शण नातलें. आमची काळजां ताचेशी ओडूंक ताका कसलीच सोबाय नातली. कोणेंच ताची पर्वा करूंक ना. मनशांनी ताका पयस केलो. दुखीचो मनीस तो, कश्ट सोसून अनुभव आसलोलो. सांचे मुखार आमी आमचें तोंड लिपयतां, तांचे मदलो तो एकलो. मनशांनी ताची बेपारवा केली आनी आमी ताका लेखलो ना. खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले, आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. ख्यास्त भोगून आसलोलो, देवान मार दिवन सतयलोलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतल्यां. पूण आमच्या अपराधांक लागून ताका विधलो, आमच्या पातकांक लागून तो चिरडलो. ताचेर पडलेले ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी, ताच्या गाया वरवीं आमी बरे जाल्यां. आमी सगळीं शेळयां भाशेन शिमटोन गेल्ल्यां, हरएकल्यान आपापली वाट धरली. पूण आमा सोमेस तांच्या अपराधांचो भार सर्वेस्परान ताचेर घालो. ताका निश्चुरायेन चलयलो, तरी तो कालतो जालो. ताणें आपलें तोंड उगडलें ना. मारूंक व्हरतात तसले शेळये परी, लोंवत आसतल्या मुखार वोगोस रावतल्या बोकऱ्या परी ताणें आपलें तोंड उगडलें ना. ताचेर जबरदस्त केली, फोर्मान मारलें आनी ताका धरून व्हेलो. पूण ताची गत कोणाक पडोवन गेली? जियेतल्यांच्या देशांतलो ताका हुमटून काडलो आनी ताच्या लोकाच्या गुन्यांवाक लागून ताका मरणाची शिक्षा लायली. ताणें कांयच वायट करूंक ना आनी ताच्या तोंडांतलें फटकिरे उतार केदींच भायर सरोंक ना. तरी नसत्या मनशा सोवे ताका एक फोंड दिलो, ग्रेस्तां सोवे ताका एक समाधी दिली. कश्टा दगदांनी ताका चिरडूंक सर्वेस्पराक बरें दिसलें. आपलें जिवीत पातकांचे फारीकपण दिवंक तो बेटयत जाल्यार आपले संततीक पळोवंक ताका फावो जातलें आनी लांब आवक ताका मेळटलें. ताचे उदेशी सर्वेस्पराची खुशी सुफळ जातली. हे वळवळे सोंसल्या उपरांत तो उजवाड देखतलो. आपले जाणवाये वरवीं तो संतुश्ट जातलो. नितीवंत म्हजो सेवक जायत्यांक नितीवंत करतलो. तांच्या अपराधांचो भार तो आपणाचेर घेतलो. देखून वर्त्या मनशा मदें हांव ताका ताचो भाग दितलो आनी पदवेदारा मदें तो लूट वांटतलो. कित्याक ताणें आपणाकच मरणाचे अधीन केलो आनी अपराध्या मदलो एकलो कसो ताका लेखलो. जायत्यांच्या पातकांचो भार ताणें आपणाचेर घेतलो आनी अपराध्या पासत ताणें विनंती केली. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. थोडो वेळ मौन रावून देवाच्या ह्या उतरांचेर नियाळ करया.
जायत्यांच्या पातकांचो भार ताणें आपणाचेर घेतलो आनी आपराद्यांपासून ताणें विनंती केली. जायत्यांच्या पातकांचो भार ताणें आपणाचेर घेतलो आनी अपराध्यांपासून ताणें विनंती केली. जायत्यांच्या पातकांचो भार ताणें आपणाचेर घेतलो आनी अपराध्यांपासून ताणें विनंती केली. वय सोम्या, म्हज्या पातकांचो भार तुवें तुजेर घेतलोय. म्हजे खातीर तूं कुर्सार मेलोय. म्हजे खातीर तुवें कश्ट सोंसले. म्हजे खातीर सोम्या तुवें रगत वारयलें. हांव एक किरकोळ रसना, हांव एक पातकी तुजे मुखार बसल्या. सोम्या, म्हजे खातीर कुर्सार मेल्ल्या. सोम्या, म्हज्या पातकांचो भार तुवें आपणाचेर घेतलेल्या. सोम्या, म्हजे काकूत कर. तुका जावं अर्गा. अपराध्यापासून तुवें विनंती केली. म्हजे पासून तुवें विनंती केली. सोम्या, म्हाका पातकांतली सोडोवच्या खातीर म्हाका तुज्या कुरपेच्या शिंवासना मुखार येवंक फावो करच्या खातीर तुज्या थ्रोन ऑफ ग्रेस, थ्रोन ऑफ ग्रेस, थ्रोन ऑफ ग्रेस, तुज्या कुरपेच्या शिंवासना मुखार, तुज्या कुरपेच्या शिंवासना मुखार, तुज्या कुरपेच्या शिंवासना मुखार म्हाका येवंक तुवें फावो करच्या खातीर म्हज्या पातकांचो भार तुवें घेतलोय. म्हज्या अपराध्यां खातीर, म्हज्या चुकी खातीर, म्हज्या पातकां खातीर तुवें विनंती केली. म्हजे खातीर तुवें विनंती केली आनी म्हाका तुजे मुखार बसोवंक तुवें फावो केलें. तुजे मुखार उलोवंक तुवें फावो केलें. तुजो मोग बगोवंक फावो केलें. तुजी काकुळट बगोवंक फावो केलें. तुज्या शिवासना मुखार, तुज्या काकुळतीच्या शिवासना मुखार बसोवंक म्हाका फावो केलें. सोम्या, तुका जावं अर्गां, तुका जावं स्तुती, तुका जावं आरदान. तुका आरदान सोम्या, आरदान सोम्या, आरदान सोम्या, आरदान सोम्या, आरदान सोम्या, आरदान सोम्या. थोडो वेळ मौनपणी ताका आरदान करया, स्तुती करया, होगळसिया. मोगाच्या बाबा, मोगाच्या बहिणी, सोम्या जेजूच्या कष्ट मरणाचो दीस आज आमी नियाळटा. ताचो पाशाव आमी नियाळतना देवाचे उतर आमी आयकुया. ताचे कश्ट आमी नियाळया. ताचो मोग आमी नियाळया. जुवांप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 18 आनी 19. इतलें सांगून जातच जेजू आपल्या शिसाचो वे भायर सरलो आनी केद्रून वाळा पलतडी वचून थंयच आसलेल्या एक मोळ्यांत भितर सरलो. जेजू आनी ताचे शिस तवळ तवळ थंय मेळटले जाल्ल्यान ताका गातान पाराधीन केल्लो तो जुदास ती सुवात जाणा आसलो. देखून जुदास शिपायांची एक तुकडी आनी प्रधान याजकांनी आनी फारिजेवांनी दिल्ल्या राखवल्यांक घेवन दिवे, सुडी आनी हातेराचो वे थंयसर आयलो. आपणा कितें सक्कड घडोवंक आसा म्हूण जेजू जाणा आसलो. देखून तो फुडें सरन तुमी कोणाक सोदतात म्हणून विचारी लागलो. नजरेच्या जेजूक म्हणून तांणी जाप दिली. हांवच तो म्हणून जेजून तांकां सांगलें. घातान पाराधीन केल्लो तो जुदास तांचे सांगाताच उबो आसलो.
जेजून हांवच तो म्हणून सांगलेंच ते फाटी सरले आनी धरणी कापटाले. परत जेजून तांकां सवाल केले, कोणाक सोदतात तुमी? ते म्हणाले, नजरेच्या जेजू. जेजून जाप दिली, हांवच तो म्हूण तुमकां सांगलें. म्हाका तुमी सोदतात जाल्यार हांकां तुमी वचोंक सोडा. तुवें म्हाका दिल्ल्या पैकी कोणाकच हांवें होगडायलो ना. ही ताची उतरां जारी जावच्याक ताणें अशें म्हळें. तितल्यार सिमोन पेद्रून आपणा लागीं आसलेली तारवार भायर काडली आनी श्रेश्ठ याजकाच्या साकराचेर मारली आनी ताचो उजवो कान कापलो. त्या साकराचें नांव माल्क. तवळ जेजून पेद्रूक सांगलें, तुजी तालवार पोत्यान घाल. म्हज्या बापान म्हाका दिल्ली काल्स हांवें पियेनाये गी. तवळ सैनिकांनी, सैनाधिपतीन आनी जुदेवांनी धाडलेल्या राखवलांनी जेजूक धरलो आनी बांदलो. पयलें ताका आन्नास असर शिवेलो. आन्नास त्या वर्सा श्रेश्ठ याजक जावन आसलेल्या कायफसाचो मांव. सगळे परचे पासोत एकल्या मनशान मोरचें बरें म्हूण जुदेवांक सूचना दिल्ली कायफसानच. सिमोन पेद्रू आनी आनीक लोशीस जेजू फाटल्यान गेले. होशीस श्रेश्ठ याजकाचे वळखीचो देखून जेजू सांगता तोय श्रेश्ठ याजकाच्या आंगणान भितर सरलो. पूण पेद्रू भायल्यान धारवट्या सरशी रावलो. श्रेश्ठ याजकाचे वळखीचो तो आनीक लोशीस भायर आयलो आनी दार राखवलनी लागीं उलोवन पेद्रूक भितर व्हरून गेलो. तवळ दार राखवलन पेद्रूक म्हणाली, तुंय ताच्या शिसा मदलो एकलो न्हय? पेद्रून जाप दिली, हांव न्हय. हिंव कातालें देखून साकर आनी नावकर इंगळ्यांचे आकटे पेटोवन ताचे भोंवतणी उबे रावून धग घेताले. पेद्रूय तांचे सांगाता उबो रावून धग घेवंक लागलो. श्रेश्ठ याजकान जेजूच्या शिसा विशांत आनी ताचे शिकवणे विशांत विचार केलो. जेजून ताका जाप दिली, सक्तांनी आयका सारकें हांव उक्त्यान उलयलां. सोमेस्त जुदेव सांगता मेळटात त्या सिनागोगांनी आनी देव मंदिरांत हांवें सदांच शिकयलां. गुप्ती हांव कसलेंच उलोवंक ना. तशें आसता म्हजे लागीं कित्याक विचारताय? हांव कितें उलयलां तें आयकल्ल्या लागीं विचार. हांवें कितें सांगलां तें ते जाणांत. ताणें इतलें म्हणलेंच लागसार उबो आसलेल्या नौकरा पैकी एकल्यान जेजूक एक तापड मान म्हळें, श्रेश्ठ याजकाक अशी जाप दिताय? जेजून ताका जाप दिली, हांव चुकून उलयलो जाल्यार चूक दाखोवन दी. पूण सारकें उलयलो जाल्यार म्हाका कित्याक मारताय? तितल्यार आन्नासान ताका बांदून आसलो तो सोंसो श्रेश्ठ याजका कायफसा सरशी धाडलो. हेणे पेद्रू आनीकय थंयच रावून धग घेतालो. थंय आसलेल्यांनी ताका म्हळें, तुंय ताच्या शिसा मदलो एकलो न्हय? ताणें नाकारून म्हळें, हांव न्हय. श्रेश्ठ याजकाच्या नावकरां भितरलो एकलो पेद्रू कान कातरलेलोसो सैरो ताचे लागीं म्हणालो, तुकाय ताचे सांगता म्हळ्यांत हांवें पळयल्लो न्हय? पेद्रून परत्यान नाकारले. ते घडये कोंब्यान साद घालो. उपरांत जेजूक ते कायफसाच्या घरांत हावन राजअधिपतीच्या निवासाक व्हरून गेले. तवळ फांते जाल्ले. भश्ट जावन पास्काचे जेवण जेवंक हरकत जायत म्हूण चिंतून रावळेरान ते भितर सरले नात. देखून पिलातानच भायर येवन विचारले, ह्या मनशाचेर तुमी कितें फिर्याद हाडल्या? तांणी जाप दिली, तो अपराधी न्हय आसलो जाल्यार आमी ताका तुजे अधीन करते नाव. पिलात तांकां म्हणालो, तर ताका व्हरा आनी तुमच्या कायद्या प्रमाणे तुमीच ताची नीत करा. तवळ जुदेव ताका म्हणाले, कोणाकच मोरणाची शिक्षा दिवंक आमकां अधिकार ना. आपूण खंयच्या जिन्साचें मरण मरतलो म्हूण जेजून सांगलें तें पूर्ण जावचे खातीर अशें घडलें. तवळ पिलात रावळेराक फाटीं गेलो आनी जेजूक आपोवन तूं जुदेवांचो राय म्हणून विचारी लागलो. जेजून जाप दिली, तूं जिस्तकींच तूं हें विचारताय वा हेरांनी म्हजे विशयान तुका सांगलां?
पिलातान म्हळें, हांव कितें जुदेव? तुजे सपर्जेन आनी प्रधान याजकांनी तुका म्हजे अधीन केला, तर कितें केलां तुवें? जेजून जाप दिली, म्हजें राज्य ह्या संवसाराचें न्हय. म्हजें राज्य ह्या संवसाराचें जाल्लें जाल्यार जुदेवांच्या हातांत हांव पडनाशें म्हजे पाटलावदार जोस्ते आसले. पूण म्हजें राज्य हांगाचें न्हय. तशें जाल्यार तूं एक राय? विचारलें पिलातान. जेजून जाप दिली, हांव राय म्हूण तुवेंच म्हळें. सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम. ह्या पासत हांव जल्माल्लों, ह्या पासत हांव संवसाराक आयलां. सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रत्येकलो म्हजो ताळो आयकता. ताका पिलातान विचारलें, सत म्हळ्यार कितें? इतलें सांगतस पिलात भायर येवन सुदेवा लागीं म्हणालो, म्हाका ताचे थंय कसलोच अपराध मेळना. पूण पास्काचे परबे वेळार एकल्याक हांवें सुटका दिवची एक दस्तूर आसा न्हय? तर सुदेवांच्या रायाक हांवें सुटका दिल्यार जायत गी. हाका न्हय बारबासाक सोड म्हणून तांणी बोब मारली. बारबास एक लुटकार आसलो. उपरांत पिलातान जेजूक व्हरूंक आनी ताका जेरबंदांनी मारूंक लायलो. शिपायांनी कांट्यांचो मुकुट विणून ताच्या मस्तकार घालो आनी जांबळी रंगाचो एक दोगलो ताका न्हेसयलो. उपरांत तवळ ताचे सरशीन येवन नामान सुदेवांच्या राया म्हणून ताका ते तापटा मारताले. पिलात परत्यान भायर येवन सुदेवांक म्हणालो, पळया, ताचो म्हाका कसलोच गुन्यांव मेळना. म्हूण तुमकां कळीत जावच्याक हांव ताका भायर तुमचे मुखार हाडटां. तवळचीचो कांट्यांचो मुकुट घाल्लो आनी जांबळी वस्त्राचो दोगलो न्हेसलेलो भायर आयलो. पळया ह्या मनशाक, म्हणालो पिलात. प्रधान याजकांनी आनी राखवल्यांनी ताका पळयतच कुर्साय ताका म्हणून बोब मारली. पिलातान तांकां म्हळें, तुमीच ताका व्हरा आनी कुर्सार मारा. म्हाका ताचे थंय कसलोच अपराध मेळना. सुदेवांनी ताका जाप दिली, आमकां एक कायदो आसा आनी त्या कायद्या प्रमाणें ताका मरण फावो, कित्याक तो आपूण देवाचो पूत म्हणटा. इतलें आयकून पिलात आनीक चड भियेलो. परत्यान रावळेरा भितर वचून तूं खंय तावन आयलाय म्हणून जेजू लागीं ताणें विचारलें. पूण जेजून ताका जाप दिली ना. म्हजे लागीं तूं उलयनाय गी. तुका सोडूंकी म्हाका पदवी आसा, तुका कुर्सावंकी म्हाका पदवी आसा, हें तूं नेणाय गी, म्हणालो पिलात ताका. जेजून जाप दिवन म्हळें, वयर तावन तुका ती दिवंक नातलेली जाल्यार म्हजे वयर तुका कसलीच पदवी आसती ना. देखून जाणें म्हाका तुजे अधीन केला, ताणें आनीकय व्हड गुन्यांव आदारला. हे घडये तावन ताका सोडचो म्हूण पिलात उपाव सोदतालो. पूण जुदेव उपराटी बोब मारीत आशिल्ले. हाका तूं सोडशी जाल्यार तूं चक्रवर्तीचो इश्ट न्हय. कोण आपुणूच राय म्हणटा तो चक्रवर्तीचो दुस्मान जाता. ही उतरां आयकतच पिलातान जेजूक भायर हाडून लिथोस्त्रोतोस म्हणजे शिळा दामणी वा हेब्रेव भाशेन गाब्बता म्हणटाले ते सुवातेर ताका सिंहासनाचेर बसयलो. पास्क परबेचो आदलो दीस तो. वेळ 2 पारभर जाल्लो. पिलातान जुदेवांक म्हळें, पळया तुमचो राय. पूण तांणी मारली बोबाट. काड ताका, कुर्साय ताका. पिलातान तांकां म्हळें, तुमच्या रायाक हांवें कुर्सावचो गी? प्रधान याजकांनी जाप दिली, चक्रवर्ती शिवाय दुसरो राय आमकां ना. तितल्यार पिलातान जेजूक कुर्सार मारच्याक तांचे ताबेन दिलो. तांणी जेजूक व्हेलो. जेजू आपलो कुरीस वावोवन कट्ट्याची सुवात हेब्रेव भाशेन गोलगोता म्हणटाले ते सुवातेक वचोंक भायर सरलो. थंय तांणी जेजूक कुर्सार खिळायलो. ताचे सोवे हेर दोगांक हेवशीन एकल्याक तेवशीन एकल्याक आनी जेजूक मोदगात घालून कुर्सायले. पिलातान एक तकलें नांव बरोवन कुर्साक लायलें. तें अशें बरयल्लें, जेजू नाजरेन जुदेवांचो राय. जेजूक कुर्सायलो ती सुवात शहराक लागीं आसली देखून हें नांव जायत्या जुदेवांनी वाचलें. हेब्रेव, ग्रीक आनी लातीन भासांनी तें बरोवन आसलें. देखून प्रधान याजक पिलाताक सांगी लागलो, सुदेवाचो राय म्हूण बरय नाका, पूण हो मनीस सुदेवाचो राय म्हणटलो म्हूण बरय. पिलातान जाप दिली, हांवें बरयलां तें बरोवन जालां.
शिपायांनी जेजू कुर्सार मारल्या उपरांत ताची आंग वस्त्रां कान गेली आनी तांचे 4 वांटे करून एकल्यान एक वांटो घेतलो. ताचो दोगलो वयर तावन सकयल म्हणसर शिबूण नासतना एक सारको विणिल्लो. देखून तो घेवन ते एकामेका म्हणाले, हो आमी पिंचू नाका, पूण सोडती घालून तो कोणाक वेता म्हण पळयवया. अशें पूर्ण जालें पवित्र पुस्तकान बरोवन आसा तें. म्हजी आंग वस्त्रां आपणा मदें तांणी वांटून घेतली, म्हज्या दगल्याक तांणी सोडती घाली. शिपायांनी तशेंच केलें. हेणे जेजूची आवय, ताचे आवयची भयण, क्लिओफासाची पतीण मरी आनी मागदलाची मरी ताच्या कुर्सा बगलेन उबी आसली. आपले आवयक आनी तिचे बगलेन आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आपले आवय लागीं म्हळें, स्त्रिये, पळय हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक तो म्हणालो, ही तुजी आवय. ते घडयेतावन त्या शिसान तिका आपणाची कर्ण घेतली. उपरांत जेजू घडोवंक आसलें तें सकट घडलें म्हूण जाणा जावन पवित्र पुस्तकान बरोवन आसलेलें जारी जावचे खातीर म्हणालो, म्हाका तान लागल्या. तें शिरक्यान भरलेलें एक आयदन आसलें. तांणी एक दर्या आळमें त्या शिरक्यान बुडयलें आनी एक हिसोपाचे बडयेक लावन ताच्या वंटांक धरलें. जेजून तो शिरको साकतस म्हळें, संपदलें, आनी तकली बागावन आपलो आत्मो ओपून दिलो. तो पास्क परबेचो आदलो दीस. दुसरो दीस साबत आनी दाबाजीक परबेचो दीस. साबतच्या दिसा कुडी कुर्सार उरना जावच्याक तांचे पांय मोडूंक आनी तांची मोडी त्याच दिसा काडून व्हरूंक सुदैवानी पिलाता लागीं मागलें. अशें शिपायांनी येवन जेजू सोवें कुर्सार जोडिल्ल्यांचे पयले एकल्याचे उपरांत दुसऱ्याचे पांय मोडले. पूण ते जेजू सरशीन आयले तेन्ना तो पयलो मोर्न पावला म्हूण पळोवन तांणी ताचे पांय मोडले नात. पूण शिपाया मदल्या एकल्यान भाल्यान ताचे कडवळ उक्ते केलें. तक्षण वावलें रगत आनी उदक. जाणें हें देखलां ताणेंच साक्ष दिल्या तुमी सतमानच्याक. ताची साक्ष करी आनी आपूण सांगता म्हूण तो जाणा. आपूण सत सांगता म्हूण तो जाणा. ताणें एकच एक हात मोडचे नात. ताचे एकच एक हाड मोडचे नात म्हूण पवित्र पुस्तकांत बरयलां ते पूर्ण जावचे खातीर अशें घडलें. तांणी तोपलेल्याचेर ते दिश्ट घालतले म्हणून पवित्र पुस्तकांत आनीक कडेनी बरोवन आसा. हाचे उपरांत आरिमातेयाच्या जुजेन जेजूची कूड काडून व्हरूंक पिलाता लागीं रजा मागली. जुजे जेजूचो एक शीस, पूण जुदेवांच्या बियान तो आपूण शीस म्हूण बायल्यान दाखयनातलो. पिलातान रजा दितास ताणें येवन जेजूची कूड काडून व्हेली. जेजू कादी रातीचो मेळोवंक आयिल्लो निकोदेमी रक्ताबळ आनी लोळीसर बरसून केल्ली 30 किलो तितली मिसलावणी घेवन आयलो. तांणी जेजूची कूड काडली आनी जुदेवांचे मातयेक पावचे रिती प्रमाणे सुगंध द्रव्यांनी माकून सणाच्या वस्त्रांनी ती गुटलायली. जेजूक कुर्सायलेले सुवातेर एक मोळो आसलो. तांतू येदोळ कोणाकय दवरूंक नासलोलो. नवोसू एक फोंड आसलो. दुसऱ्या दिसा पास्काची परब जाल्ल्यान आनी फोंडी लागींच आसलो देखून जेजूक तांणी तांतून दवरलो. देवाचे उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता. म्हज्या सुम्या, म्हज्या जेजू. म्हज्या सुम्या, म्हज्या जेजू. म्हज्या सुम्या, म्हज्या जेजू.
म्हज्या सुम्या म्हज्या जेजू, म्हज्या सुम्या म्हज्या जेजू, म्हज्या सुम्या म्हज्या जेजू. तुका साव अर्गा, मान, होगळाप आनी महिमा ससनाच्या ससना. तुका साव मान, होगळाप आनी महिमा ससनाच्या ससना. तुका साव मान, होगळाप आनी महिमा ससनाच्या ससना. जेजू हो थोडो वेळ तुजे सांगाता करसूंक, तुजो पाशाव नियाळूंक, तुजो मोग बघूंक म्हाका दिल्ल्या कृपे खातीर, तुज्या हाजीरपणा खातीर हांव तुका अर्गां दिता, होगळाप दिता, वाकणटा. तुका साव महिमा, मान आनी होगळाप ससनाच्या ससनाक. आमेन.